वास्को तानिया हॉटेल लागसाच्या रेल्वे अंडरपासाची प्रकल्पाची पळोवणी करून झाडां कापपाची परवानगी मेळ्ळ्या, तरी लुकसाण करिनासतना तांकां वाटावपाचे वा परतून लावपाचे यत्न करतले। आपत्कालीन वाहनाच्या सोयी खातीर ह्या प्रकल्पात नव्या दुतर्फी रस्त्याची येवजण केल्या, अशें आमदार कृष्णा साळकारान नमूद केलां। See, this is one of the best news what we Waskoites are having right now. सांगपाचें म्हणल्यार आमकां लोक पिशाण काडटाले, म्हणजे कशें करतले तुमी हे लोकांचे विचारप आसताले। सदांच आमी फेस करतले, ताजी कशें करतलो रे, म्हणजे म्हाका हांगा तोंड दिवचें पडटालें लोकांक। आतां अक्षरशः लोकांक हें कळून चुकलां बाबा, हांगा सद्या काम चालू जाल्लें आसा आणि सध्या ट्रॅफिक डायव्हर्जनाच्या नुसार हांगा लोक येना खरे, पण लोक हांगा गाडयो पयस दवरून चलून येवन काम पळयतात। म्हणजे लोकांक इतली क्युरियोसिटी आसा, खरेंच बाबा हो ब्रिज हो जाता, हो आमच्या खातीर जाता हे लोकांक आतां कळ्ळां। आणि हो अंडरपास जो जाता हो एमर्जन्सी व्हेकल अशें जे दाजींचे सांगलां, पण बाकीच्यो गाडयो तातूंतसून पास जातल्यो आणि हातूंत भितर म्हाका हे 3-4 दिसां भितर ऑलमोस्ट ते सगळे हे जे बॉक्स कल्वर्ट जे केल्या ते तातूंत भितर फिट जावन ऑलमोस्ट दोनूय पाथवे त्यो चालू जातल्यो, वचपाची आनी येवपाची बीन। सायड बाय सायड एक फुडल्या दिसांनी मागीर तुगेलें हे रोड वायडनिंगाचें काम जातलें। हें कितें सांगपाची एकूच गजाल, एक बरी गजाल वास्को खातीर घडटा आणि सबन लास्ट 30 ते 40 वर्सां नंतर हे पयलो एक येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो दाजीन आमदार जावन हातीन घेतल्या बद्दल खरेंच दाजीचें कौतुक करता तितलें कमी। हांव उलयता अशें म्हणून कितें म्हाकाय हांगा लागता अशें न्हू, सगळे लोक तशे उलयतात। हें म्हजें एक सांगणें तुमकां। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी मुझैफ शेख।